पर्यटन खात्यान सोबितीकरण केल्या उपरांत दोनापावला जेटी बरी चकचकीत झाल्या खरी, मात दोनापावला जेटीर आशिल्लो पुतळो सध्या बाबत परिस्थितीन आसा। हाचे वयल्यान पर्यटन खातें अशा थळांचे नांवापुरतेंच सोबितीकरण करता अशें दिसून येता। पळयात जेटी चकचकीत, मात पुतळो मोडूंक आयिल्ल्या परिस्थितींत। हाची वस्तुस्थिती दाखोवपी गोमंतक टीव्हीचे रिपोर्टर उशा जरावकर हाचो हो खाशेलो रिपोर्ट। गोयांत कितलीशींच पर्यटन थळां आसात, तातूंतलेंच एक फामाद पर्यटन थळ म्हळ्यार पणजेची दोनापावला जेटी। पणजे शारांत आयिल्लो पर्यटक ही जेटी पळोवपाक वताच। पावसान जाल्यार ह्या जेटीचेर पर्यटकां सयत गोंयकार लेगीत उमेदीन भिजपाक वतात। दोनापावला जेटीक दोनापावला नांव पडलें तें दोना आनी पावला हांचे खातीर। तांचो पुतळो हो खरो म्हणल्यार ह्या जेटीचें मुखेल आकर्शण, मात सद्या हो पुतळो मोडूंक पावला। ताका वेऱ्यो पडल्यात, ताचो रंग गेला, इतकेच न्ही जाल्यार तो केन्नाय मोडूंक पडूंक शकता अशा स्थितीन आसा। आयज आमी आसा दोनापावल जेटीचेर। नुतिनीकरणा खातीर कांय तेंप ही जेटी बंद आशिल्ली। नुतिनीकरण तशें सोबितीकरण करून ही जेटी आतां पळोवपाक चकचकीत दिसता। शेंकड्यांनी पर्यटक भोंवडे खातीर हांगा येतात। तशेंच ह्या पुतल्याची अवतिकाय पळयात, ताका वेरो पडल्यात, तो खोसळून पडपाच्या परिस्थितीन आसा। गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री